एक्सपेक्टेशन किती आहे बजेट? सगळ्याचे मनपूर्वक तुमच्या पैनी अभिनंदन. हे बजेट हे गोयचे लोकां खातीर बजेट आसा. फुडलें इलेक्शन इयर आसल्यार सुद्दां इंडिव्हिज्युअल कमिटमेंट जो ह्या गव्हर्मेंटान टुवर्ड्स लोकां दिवपाचो थारायला तो कमिटमेंट ह्या बजेटान आसपाक जाय आनी आसतलो. हांव ताजेर कांय उलयना कित्याक आज कॅबिनेट मिटींग आसा आनी त्या नंतर सगळे डिसिजन एक तुमकां कळटलें ताचे विशीं तुमकां कळटलें. तुमकांय शुभेच्छा दिता की सगळ्यांक ह्या बजेटान सगळ्यो गोश्टी आसतात. त्या पुणे इलेक्शन एज पर रुल्स आसा. तुमका केतन भाटीकर सोडून गेला तुमका सोडून गेलो. सगळी इलेक्शनां आतां हाजे फुडें जी कितें आसा केतन भाटीकर जॉईन जाल्यार डिफिकल्ट वयचें ना. हो प्रश्न एकूच आसा भारतीय जनता पक्ष आनी मगोची. पूण डिफिकल्ट जावचें ना. प्रियदा तुम्ही सोडटले गोविंदा खातीर सीट सोडटले तुम्ही? The voice for Coin.